भुरग्यां भोवती सोमल्या गायन करून येता विश्वास दवरून येता बापा मुखार येता आत्म्या सोतान बापा बसूंक येता तुका आत्म्या सोतान बापा बसूंक येता तुका. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. दुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. आत्म्यान स्वतान ह्याच देवा बापाक सोदूंक आमी येता आनी होच देव आमकां नदर दिता, आमचे दोळे उगडटा, आमचे कान उगडटा. हीच भावार्थाची नदर आनी भावार्थ आयकून घेवंक वो भावार्थ उच्चारूंक आमकां ह्या पवित्र मिसान कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनेत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे मिसांत आमी मागता जोसेफा फेर्नांडीस ह्या आमचे भयणी पासत सोंपून गेल्यार 3 वर्सां भरतात. तेच परी आमी ह्या आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत मागता. जेरवीस ग्रेशियस जूज तेच परी मोनिका दियेश आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या जुझे आनी फिलिपा मस्करेनस हांचेय पासत आमी देवाक दिन वाचता. मागुया ह्या संवसारांत ही कोवीड-19 पिडा नपयत जावंक देवा बापाची कृपा. बापा, तुजेरूच आसा सगळो आमचो विस्वास. तुजें कुटूंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सरस्वरा देवान म्हणलें, दादलो एकलो आसलेलो बरें न्हय. हांव ताका एक फावो असली सांगातीन करतलो. सरस्वरा देवान जमनी वेलीं सगलीं जनवरां आनी अंतरा वेलीं सगलीं सुकणीं रचलीं. तांकां कसलीं कसलीं नांवां दिता तें पळोवंक सरस्वरान तांकां मनशाशीं हाडलीं. दर एकाक मनीस नांव दितलो आसलो तेंच नांव ताका पडटलें आसलें. सगळ्या गोरवाची मनजातींक अंतरावेल्या सुकण्यांक आनी सगळे रानवटी मनजातींक मनशान नांवां दिलीं. पूण आपणाक सांगात करपाक सारको ताका कोणूच मेळूंक ना. म्हणटच
सरस्वरा देवान मनशाक एक बरी न्हीद घाली आनी न्हिदतलो आसतना ताची एक बोर काडली आनी ताचे सुवातेर मांस घालें आनी उपरांत दादल्यातान काडटले बरीच सरस्वरा देवान एक बायल केली आनी तिका दादल्याशी हाडली. तेन्ना दादल्यान म्हणलें, शिकी ही म्हज्या हाडांचें हाड आनी म्हजे मांसाचें मांस. तिका नारी म्हणटली कित्याक नोर आची तिका हाडल्या. हेच पासत दादलो आपल्या आवयक बापायक सोडटा आनी एके बायलेक एकवटा आनी तीं दोगांय जाणां एकूच कूड जातात. तीं दोगांय दादलो आनी बायल विंगळीं आसलीं पूण ताका एकामेकाची लॉज दिसनासली. देवाचें उतर हें. देवाचे उडपकार. तुमचो जबाब जावं दी. सरस्वराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्वराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्वराची भोक्ती करतात ती सदां ताचे मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हातांचे कश्टांचें तुका खावूंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्वराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. तुज्या घराचे वण्टी भितर सुफळ दाकांची वाडी पोरी फुट्टली तुजी गोरकान. जैतुनाचे फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. जबाब. सरस्वराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सरस्वराची भोक्ती करतल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सगळे तुज्या जिवितांत सिंहोनांतान सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. जबाब. सरस्वराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. तुज्या काळजांनी भोंकलां आनी तुमकां तारोन दिवंक शक्ती आसा ते उतराक कालतीं रावात. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू नव्यान तीर प्रांता भायर सरून सिदोनाचे वाटेर देकापोली प्रांता मदल्यान गालिलियाच्या दर्याशी आयलो. तेन्ना कोण एकल्या बेऱ्या मोन्याक ताच्या सरशीं हाडून ताचेर हात दवर म्हूण लोकांन मागलें. आनी जेजून लोकां मदलो ताका कुशीन व्हरून ताच्यान
कानांनी आपलीं बोटां घालीं आनी आपली थिपी काडून ताचे जिबेक लायली. मागीर स्वर्गाक दोळे उबारून ताणें सुस्कार सोडलो आनी म्हळें, एफेता म्हणजे उक्तो जा. म्हणटा म्हणसर ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांदपास सुटलो आनी सारको उलोवंक लागलो. आनी कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण जेजून ताका फर्मायलें. पूण जितलो तो फर्मायतालो तितलीं ओदीक तीं परगडटालीं आनी तितलीं ओदीक अजाप जावन म्हणटालीं, आनी सगळें बरें केलें. ताणें बेऱ्यांक कान दिले आनी मोन्यांक जीब दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू एका बेऱ्या मोन्यांक बरो करता. ही देवाची पदवी आनीक हो देवाचो मोग. ह्या मनशाक जेजून बरो केलो आनीक देव जें कितें ह्या संवसारांत करूंक जायना मनशा लागीं तें देवा लागीं करूंक जाता हें जेजून आमकां दाखोवन केलां. आमच्या जिवितान भितर सरुया. आमच्याय जिवितान सोबार गणितां पिडा वो आनी कसलेय आमच्या जिवितान हेर वस्तू आमकां दिसनात. आमचे लागीं जातल्यो अश्यो ह्या संवसारांत असंभव, इम्पॉसिबल. जरी तर आमी ह्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे पळयत जाल्यार जायत्यो गोश्ट्यो घडूंक शकनात. पूण देव आमकां सांगूंक सोदता, हे सगळ्या रचणेचो धनी हांव. आनी जरी तर तूं म्हजेर बावाड दवरताय जाल्यार तुका तें घडटलें. तर मोगाच्या भयणी भावनो, असलीं गणितां जीं ह्या संवसारांतच्या मनशांनी बदलूंक जायना ती देवाच्यान बदलूंक जाता. देवाच्यान आपल्या ओचोऱ्यां वरवीं करूंक जाता. हें वळखूंक आमकां ह्या आयच्या पवित्र मिसान कृपा मागुया अशें जावं. निर्मळ भेटूंड्या सोर्याची सोम्या चेसून ती गोडलोली. ताचे कोण आपले मासरोग ताणे पोसूंक आमच्या आत्म्या. एक फोट करूंक जेजूक बोळे आमच्या काळजाची भेट करता. बापा मानून घे काने तुज्या मानाक समोर पिता. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. मोगाड बापा, आमच्या रचणारा ओंडो आनी दाका सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. एपोरी असोत कुडीच्या पोसणाक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासणाच्या जिविताचें पोसण जावं दी.
आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता इबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता, जिव्या बावळटान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा, तीर बरवर्शान ताचें मोहिमेवंत येण्याक अंतरेकता. देखून आतां देवदूतां भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक खोराराचें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धर्म दिता आनी सरकाडी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान रेखता.
तर आमकां तुजे उदार काकडोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जजी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतकोर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतकोर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच रान म्हाका भलायकी मेवता. जेजू मोगडा म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र जेवणा वरवीं म्हजी तूं भावार्थाची नदर अदीक खोल करताय. ह्या आसण्या वरवीं तुका शेवून तूं म्हजे बरोबर आसाय हें तूं म्हाका वळखूंक आदार दिताय. असलेंच आसणे अनुभवूंक आमची भाव भयणां ओतरेकतात जांकां ह्या वेळार तुका शेवूंक मेळना. ह्या आमच्या भाव भयणांक तुजें ओत्मीक दर्शन दी. स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू तांकां बगूं दी. आर्गां तुका जेजू. मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यांत आनी एके कालशीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवें आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सरवणे खातीर सुफोड कर. होच जावं आमचो संतोश. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आतां पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक नमस्कार करुया. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. प्रभू जेजू आमचो तूं प्रभू. ह्याच उंड्यान तूं आजीर आसाय. आमचे पासत हें आजीरपण तुवें आमकां दिलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत प्रभू आमी तुका वाखाणटा. तूंच आमचो दोनी, तूंच आमचो सोमी हें वळखून तुजे मुखार आमी सर पडटा.
नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगडा नमस्कार तुका करता हांव आमचो मोग आमचें खाडीज तुका उबारता हांव आमकां तूं सांगात करताय आमचे बरोबर तूं वाट चलताय आमचे कुरीस व्हरूंक जेजू तूं आमकां आदार दिताय आमचे पिडे शिडेंतलीं तुवें आमकां निवारलीं निवारताय ह्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगडा आयच्या दिसा पासत दिन वाचतना आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत तुका आमी वाखाणटा. जेरवीस ग्रेशियस मोनिका दियेश तेच परी हेर आमची भाव भयणां आयच्या दिसा वाडदीस मनयतात तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या जुजे आनीक फेलिपा मास्करेनस ह्याय कुटुंबाचेर आनी दुसरी कुटुंबां आयच्या दिसा आपलो काजाराचो दीस मनयतात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर जेजू. ह्या सगळ्या पासत जेजू तुका दिन वाचता. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळसान दिन वाचता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळसान दिन वाचता. जिव्या देवा तुका वाखाणटा हांव सबार आमच्या भाव भयणांक तुवें पिडेंतलीं बरीं केलीं तांचे प्रश्नांक तुवें जबाब दिलोय तांचे बरोबर तांचे कुरीस व्हरूंक तूं आदार दिताय जेजू. सगळ्या बरेपणा पासत जिव्या देवा तुजी वाखाणणी करता. जिव्या देवा वाखाणटा सगळ्या काळसान दिन वाचता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळसान दिन वाचता. जिव्या देवा आमचो जिवो देव तूं हे वेळार सगळीं आमची भाव भयणां तुका अनुभवतात तांचे प्रश्न तांचे कश्ट तांची मागणी जेजू तुका उबारता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें खंयच्याय स्वातेचेर आमी आसूं पूण हो देव आमचो जिवो देव ताणें भेऱ्यांक कान दिले मोन्यांक जीब दिली कुड्ड्यांक दोळे दिले पांगड्यांक ताणें परतून चलूशी केली. होच आमचो जिवो देव ह्या जिव्या देवाक
आमची मागणी उबारुया. खंयसरूय आमी आसूं हो देव आमचे बरोबर आसा हें आमी वळखुया. जेजू जिवीत तुजे जावं दी जिवीत आमचे. जेजू जिवीत तुजे जावं दी जिवीत आमचे. जेजू आमकां जिवीत दी. जेजू आमकां कुरपा दी. जेजू तुजें बोड आमकां दी. हे वेळार आमी आमचे सगळे मागणे, आमची मनां, आमचे कुटुंब, आमचे प्रश्न तुजे मुखार उबारता. ह्याच तुज्याच जिविता वरवीं आमच्याय जिविताचेर प्रभाव हाड जेजू. आनीक हें आमचें जिवीत तुजे सारकें कर. जेजू जिवीत तुजे जावं दी जिवीत आमचे. जेजू जिवीत तुजे जावं दी जिवीत आमचे. जेजू मोगाडा हे वेळार तुका उबारता आमची बोडदेची पवित्र सभा. दर एक भाव भयण जी हे वेळार तुजे मुखार आसात, आपल्या खातीर मागूंक लायलां जेजू, तांचोय उगडास करता. वेगवेगळे प्रश्न तुजे मुखार घालता. वेगवेगळी पिडा जेजू तुवें बेऱ्यांक खान दिली, मोन्यांक जीप दिली, कुड्ड्यांक दोळे दिले. हे वेळार जेजू आमचे मागणे आयक. आमची पिडा, आमचे प्रश्न, आमची व्यसनां जेजू तुजे मुखार उबारता. आनी तूंच आमचो समी दोनी हें वळखून घेता. हे वेळार जेजू आख्खो संवसार तुका उबारता. कोविड-19 पिडेंत बोडबोडटलो. आमचे बोडदेचो वाठार, गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, इटालिया, स्पेन, जर्मनी, स्वित्झर्लंड, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ. आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुज्या मोडीक रोगोत शिवराय. क्रिस्ताच्या आत्म्यान आमकां पवित्र कर. हेच तुजे कुडीन आमचें तारण कर जेजू. क्रिस्ताच्या आत्म्यान म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडीन म्हजें तारण कर. क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका दादोस कर. नाणूय म्हाका उदकान कोडवोडाच्या. पवित्र कोश्टानो म्हाका कोटकोरा. तूं बोरव्या जेजू चितान म्हाका हाय.
पवित काकडुतीच्या देवा, तुजे मुखार आमी आसा सोरपटून कोविड-19 हे पिडेक पासत मागूंक ही पिडा ह्या संवसारांतली नपयत करूंक जेजू तुजोच आशिर्वाद आमकां जाय. हे पिडेचेर झुजतात तांकां वेग्यानूच इलाज, झुजाऱ्यांक, दोतोरांक, नर्सींक, ह्या वावुरप्यांक सुरक्षा दी म्हूण तुजे लागीं मागता. हे पिडेचेर जीं वखदां आयल्यांत ती पोरचेक बऱ्याक पडूंक गुणादीक जावं आनी नितीन आनी स्वतान ती पोरचेक पावूंक तुजो आदार जाय. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन आसात, धंदो ना, नोकरी ना, रिणांनी बुडल्यात. असलें सगळें दोयाड काळजां उत्पन्न कर आनी जी दोयाड जाता जेजू तांचेरूय तुजो उपोट आशिर्वाद ओतय. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो आदार दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी तुजे मुखार सोरपटून हें वळखूंक आमकां जेजू तुजो उजवाड, तुजी कृपा, तुजें बेसांव दी जेजू. आमेन.